आसा उदका बांबोळी पंचायती अंडर. हेज्या बद्दल हायलायट करपाक लागून आनी हेंकां कशें परमिशन दिलां तेका लागून हायलायट करपाक लागून आमचें एक मेमोरेंडम घेवन आमी येयल्ले आसा हांगा. हें मेमोरेंडम आसा जी मॅसीव हिल चालू आसा थंय आनी टीसीबी डिपार्टमेंट कशी तांकां परमिशन दिता हें मेनली विचारपाक, कित्याक टीसीबी डिपार्टमेंटान तांकां परमिशन दिलां म्हूण सांगता. आनी दुसरें म्हणजे तो खरें म्हटल्यार एनडीझेड स्लोप तो आनी तितून सेटलमेंट घालून कशें तांकां परमिशन दिलां हे मेजर आमचो जो क्वेश्चन आसा हो टीसीबी डिपार्टमेंटाक आसा. आनी अशें हांगाच न्हू, आख्खे गोंयभरान टीसीबी डिपार्टमेंट दीत आसता परमिशन. आनी समज ही परमिशनां दिल्या, कोणाक दिल्या, कितें दिल्या, हेजेर थरो इन्क्वायरी जावपाक जाय. ह्या बद्दल आमी सांगपाक लागून आयज हांगा येयल्ले आसा. आनी कितलेशे आयज तुमी पळयता आसतले, एंटायर सान आंद्रेस, आख्खे गोंयभराक उदकाचो स्कॅर्सिटी वाडत आसा. आनी जेन्ना अशी परमिशन दिता, व्हडली कॉलनीज येवपाक शकता, बिल्डिंग्स येवपाक शकता, कन्स्ट्रक्शन येवपाक शकता. सो ही जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येतली तेन्ना खंय ना खंय उदकाची समस्या आसा ती आनीक वाडटली. आनी हेजेर कांय सरकार कांय एक्शन घेयना, टीसीबी डिपार्टमेंट कांय एक्शन घेयना. तुमी पळयलां आसतलें, विधानसभेन वचून आमी टी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक वचून विचारलें. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन जाप नासली. तो म्हणटा आपूण सॉल्व करता, पण आजून पासून ते उदकाचो जो सिच्युएशन आसा तो आजून पर्यंत सॉल्व जायना. आनी इन इन अदर सायड आयज हांकां परमिशन जाय तशी मेळत आसा आनी डिपार्टमेंट दीत आसा. तशेंच मागीर पंचायत कितें म्हणटा, आमकां टीसीबी डिपार्टमेंटान परमिशन दिलां, त्या कारणाक लागून आमकां हें परमिशन ग्रांट करचें पडटा. आनी पंचायत जे आसा, कुर्का बांबोळे पंचायत, ते खरें म्हणल्यार तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवंक जाय आसलें की आमी हांकां परमिशन दिना, कारण हांगा उदकाची स्कॅर्सिटी आसा, लायटीची सारकें ना, एनडीझेड स्लोप आसा, स्लोपाक आमी दिवंक शकना म्हणून. मात तेंच्यांनी तें रेजोल्युशन बीन कांयच घेवंक ना. वयल्यान ते ग्रामसभा पसून कंडक्ट करूंक सोदिना. आमी ऑलरेडी बिडिओन तांकां हें केल्लें आसा, मेमोरेंडम धाडलें आसा की तुमी ग्रामसभा घेवची म्हणून, पण आजून पर्यंत ते ग्रामसभा फुडें वचूंक ना. काम कितले दिसांच्यान चालू आसा तें? हें आतां खूब तेंप जालो चालू आसा. आमी डॉक्युमेंटेशनाक रावले, कित्याक कितें डॉक्युमेंटेशन दिलां तो तितून तांकां ऑलरेडी हें दिल्लो आसा, स्लोप दिल्लो आसा. ती आमी फायल रेडी केल्ली आसा. आतां ही एंटायर फायल आमी रेडी केल्या. आमी हे डिस्कशन तांकां करतले, हें डॉक्युमेंटेशन कशें तुमी हें केलां, कित्याक तितून क्लियर कट कळटा की आमच्या टीसीबी डिपार्टमेंटान तांकां जी परमिशन आसा ती खंयच्या बेजाचेर दिल्या ती हें जायना. कित्याक बेजिकली जो स्लोप आसता, एनडीझेड स्लोप आसता, थंय रिजर्वड आसपाक जाय, फॉरेस्ट म्हणून रिजर्व आसपाक जाय. बट तेंच्यांनी कितें केलां, तेका सेटलमेंट घातली, ती तितलीच एरिया सेटलमेंट घातल्या आनी तेजेर एनडीझेड म्हणून हें जातलें. आतां हो आमकां थ्रू the RTI आमकां रिप्लाय गावल्लो आसा. आनी हितून पळोवंक शकता आसतले, हो जो आसा तो एनडीझेड दाखयता आनी तितून सेटलमेंट दाखयता. हे मुद्दम पळया तुमी, तितूनच सेटलमेंट दाखयता. सो ही मिस्टेक कोणाची? ही मिस्टेक टीसीबी डिपार्टमेंटाची आसा. ही टीसीबी डिपार्टमेंटान कशें दिल्लें आसा, हेजो जो जाप आसा तो आमी विचारपाक हांगा येता येयल्या. कित्याक मेनली कितें आसा, टीसीबी डिपार्टमेंट एवरी टायम आपणाच्या हात वयर काडटा, आमी दिली, सगळें जालें म्हणून. बट कित्याक दिली? कित्याक इतलो जो तेंचो डेन्स फॉरेस्टान जो आयज खंय ना खंय तो कमी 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 जावन काबार जातलो, फुडें फुडें कन्स्ट्रक्शन जातलें, काबार जातलें. तुमी सगळे तांकां सनाद हें तें सगळें दिता, पण जेन्ना टीसीबी डिपार्टमेंट हें पयलीं चॅक करपाक जाय. फॉरेस्टा आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान वयतले, आमी रेंज फॉरेस्ट ऑफिसराक विचारताले की बाबा, हेंकां तुमी हें जें आसा तें तुमी कशें दिलें? आनी हांगाच न्हू, प्रत्येक कडेन कितलेशे एंटायर तुमी आतां पळयता आसतले, कदंबा प्लॅटो पासून अशेंच चालू आसा, काडटा काडटा परमिशन दिता. हें कंप्लिटली रॉंग आसा आनी हेजेर जाप विचारपाक लागून आयज आमी टीसीबी तुमी कितें एक्सपेक्ट करता? आमी एक्सपेक्ट करता की तें स्टॉप करचें आनी जे रिवोकेशन करचें म्हणून आनी हे जे एनडीझेड एरिया आसा ती रिजर्व सेव करपाची आनी तो फॉरेस्ट आसा तो It should be restored back. Restored back. कित्याक ते आमी जेन्ना कॅनोपी पासून पयलींची कॅनोपी पळयली तेन्ना तेंच दाखयलां की हें जें आसा तें डेन्स फॉरेस्ट आसलें म्हणून. आनी आयज खंय ना खंय तें चेंज जालें. इतलें करता कशें जालें, इनडायरेक्टली इंटरनली ते सपोर्ट करता आनी ताका लागून हे एनडीझेडान तुमी सेटलमेंट करता. हें जालें, हें क्लियर कट जातलें आमकां. मागीर कितें प्रोजेक्ट आहा तो? आं? प्रोजेक्ट कितें आहा? प्रोजेक्ट तेंचो हावजींग प्रोजेक्ट आसा. हावजींग प्रोजेक्ट तेंच्यान सगळे अप्रुवल्स बीन दिल्ली आसा. Plots आहा. प्लॉट्स, हय, प्लॉट्स आसा हावजींग. कितले प्लॉट्स? एक्झॅक्ट एक्झॅक्ट कितले? 757 प्लॉट्स. आनी कोणाचे, खंयची कंपनी? ती कंपनी एक मोदी म्हणून आसा, तेज्या अंडर आसा ते. मिन्स सर्वे प्लॅन तेजो तेज्या अंडर आसा. थिंगाय मोदी आहा? आं? मोदी म्हणून? सरनेम तेजे मोदी आसा. आतां तो खंयचो मोदी आनी कोणाक कोणा कडेन लिंक आसा तें आमकां खबर ना, बट तो मोदी म्हणून तेजें सरनेम आसा.